ओके घालूया. ओके भाऊ ते 2 कलवट हांगा दिता तुमकां करून आणि मेन खंय आसा पळय ते दाखय म्हणटा ते ती थंय करूया. कलवट करता आणि थोड्या कडेन पायपा दवरतात ते जालें हय हय ते करूया कितें आसा म्हणजे आमचे 47 आमी दवरले पायपा ते 47 करिना तितूंतले जी मोजकी इम्पॉर्टंट आसा ती करता. हां तुम्ही दाखयात खंय जाय ती करूया मागीर. करूया करून दिवया ते मेन आसा न्ही तेंचे थंय ते बॉक्स करून दिता तुमकां. पायपावची व्हडली घातली तेंचे पेक्षा व्हडली घातलेली बट ओवर अ टायम ऑफ पिरियड इट इज ब्लॉकिंग द होल थिंग. मागीर लेवल कितें जाता हे सायडींतलो लेवल कसो आसा आमचो पायपाचेर आमी चेंबर करता. चेंबराक कशें आसा चेंबर थोडेशे हायटी दवरतले आनी तुमचें उदक भितरल्यान उरपाक जाय न्ही तर मागीर तें धांवक हें बारीकशें हें कशें आसता आवटलेट आसता तें बंद करून मागीर तें शेतांक उदक दवरुपाक मेळटा मागीर काडलें की वतलें अशें तें माती घालून ते कपडे घालून एक जालें. आतां हे चेंबराक कितें माती आसता पडली की दर वर्सा काडपाची असो थंय आसा. आतां हांगा जर तुमी ज्या जाग्यार दाखयतात न्ही ज्या जाग्यार खरीच गरज आसा घालया तशें इशू ना हां बरोबर धाडटा. हां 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 सगळे आपले गांवचे व्हळी आहा पळय ते व्हळयेंसून ते व्हळयेंसून हांगा येता. ना ते डिस्ट्रीब्यूट जातले डिस्ट्रीब्यूट जायना व्हडली व्हाळी होटेसर आहा. ते व्हडले व्हळयेंसून तशें जर उदक आतां खंयच्याय येना कॅचमेंट आसा तो हेजे भितर पडटा पडत आसतलें खूब उदक आसता अशी फायदा आडवी ताका जाल्यार आख्खे ते ग्रास ताका लागून तो कळये बॉक्सीस सगळे येतले सर येता एक्चुअली पयलीं 15 मिनिटाचे पायपा ब्लॉक जातले व्हडले पायपा ना पायपा हें काय नासता कशें आसा लास्ट जर आसा न्ही म्हणजे भायल्या एका एरियाक कॉन्ट्रॅक्ट लाकडाचो उदक दाणो येवन ग्रीन न्ही तसली पायपा थंय ब्रिजाक बीन हांगा मेन नानक आसता न्ही सर तें हें उदक कशें आसा पावसाक उदक कितें हांगा पडटा न्ही आनी उदक भितर वता आनी भरतीचेर वता भितर वता भायर जे जाग्यार जाय थंय आमी घालुया. आमचे सरपंच आमचे सरपंच हा कल्पेश कितें सांगता आमकां आयजूच फोन. आणि ही आमची न्हंय रिवर कितली वर्सां ही रिवर हायवेक पायपा घातली तेन्नाच्यान ब्लॉक आहा कमीत कमी 10-15 वर्सां जाली आणि आमची शेतां ही बुडटाली आमची शेतां जायनासली तेन्ना आमी हे सगळे WRD पंचायतीचे रेग्युलेशन घेवन कोमलीदाची एनओसी घेवन आमी एक फायल करून WRDक फॉरवर्ड केले तेतून सगळ्यांचो म्हाका पंचायतीचो हात मेळ्ळो आमचो कोमलीदाचो हात मेळ्ळो तसोच शेतकाऱ्यांचो हात मेळ्ळो आणि तसोच आमच्या WRDचो तसोच आमदाराचो आमचो केदार नायकाचो हात मेळ्ळो तेका सांगलें आमी तेणी ते सगळे हे करून प्रेशर घालून आमकां एक दीस WRD ऑफिसान येले WRD मिनिस्टरा कडेन आनी आमकां बसून तेणी उलयले तेन्ना तेणी तो आमचो टेंडर पास केलो आनी तुमकां काम चालू करून दिता म्हणून सांगलें तें काम चालू केलें आनी आतां आमचें चालू आहा पूण आमचो कितें इशू आसलो हो पायपां नाका म्हणून ते आतां कन्वर्ट घालून दिता म्हणून तें जालें तुमच्या फुड्यान उलयल्या आनी तुमी जे आतां पळय मिडियान तेका विचारलें न्हू केदार सराक ते तुमी आतां पळयतले न्हू
ते कितें माती घातल्या हो बांदूच ते बांद घातला तो तुम्ही फुडें गेल्या उपरांत ते कळटलें तुमकां तेंच्यांनी कसो केला स्लोप आनी कितें करूंक ना पळय ते इतले म्हाजे उतरां सांगून तुमकां देव बरें थँक्यू चल तल्ले येता रे तल्ले शेत बुडटना उदक बातमी करूंक येता हांगा नेगेटीव जे काम चालू आसा ते आयज सगळे WRD ऑफिशियल आमी पंचायत आनी हांगचे स्थायीक शेतकार आसात तेंचे जॉयंट इन्स्पेक्शन आशिल्लें शेतकारांचो आनी हांगच्या स्थायीक लोकांचो कन्सर्न आशिल्लो जी पायपां ते घालतात ती पायपां पावसान पावची ना म्हणून म्हणजे उदक हें फ्लो जावपाक तांकां त्रास जातले आनी परते फ्लडींग जातलें सो ते कन्सर्न रिजॉल्व करपाक लागून तेंचो जो आशिल्लो ताका लागून WRDचे सगळे ऑफिशियल्स हांगा आयल्या सिनियर ऑफिशियल्स आनी तांकां जाय तशें म्हणजे तेंच्यांनी जंय जंय सजेस्ट केल्या थंय थंय आमी ती चेंज करून पायपां काडून तांकां बॉक्स कल्वर्ट करून दिता सो तेच आतां 3-4 जाग्यार ते आमकां दाखयता खंय खंय तांकां बॉक्स कल्वर्ट जाय आनी खंय पायपां घातल्या जाता पळय ती सो अकॉर्डिंगली ऑफिशियल्स आमी सगळे शेतकार भाव स्थायीक लोक त्या स्पॉटार गेल्या म्हणजे भरपूर चलचें पडल्यार चलू म्हटलें पूण एकदां रिजॉल्व करून दिवया सो ताका लागून आतां तुमी आयकलां आसतलें तेंचें कन्सर्न कितें आसा ते सांगता त्या जाग्यार आमी कल्वर्ट तांकां घालून दिता जे करून कित्याक तांकां इतल्या वर्सांचे हांगा एक्सपिरियन्स आसा ते शेतकार हांगचे स्थायीक लोक हांगचे खंय उदक भरता कितें जाता हें आमचे क्वॉलिफायड इंजिनियर्स आसा तांकां खबरूच जाता पूण हेंचे एक्सपिरियन्स जे आसा तेंय कावंट जाता सो दोगांचे आयडियाज घेवन आमी म्हणजे एक सक्सेसफुली जे WRD येदें व्हडलें काम करता इट इज मोर दॅन 50 crores आनी तें काम हांगा सक्सेसफूल जावचें फ्लडींग हांगा बंद जावचें लोकांच्या घरान उदक येतालें तें बंद जावचें आनी सगळो फायदो जो तो शेतकारांक जावचो जे शेतां बुडटालीं तितून तांकां कांय करूंक मेळनाशिल्लें सो फायनली इतले पयशे मोडून ते तांकां फायदो जावचो की तेंचे वर्सान वर्स हांव सदांच म्हणटा की ते इतले त्रास करून शेतां लायता आनी शेतां लायतकूच उदक जेन्ना भरता फ्लडींग जेन्ना जाता तेंची सगळी शेतांची नाशाडी जाता आनी इतली मेहनत जी केल्लेली आसता तेंच्यांनी ती व्यर्थ वता सो ताका लागून येदें व्हडलें काम घेतलां आनी वीथ देअर हेल्प आनी तेंचे कन्सर्न जे आसा हे सगळे तांकां तेंच्या मना सारकें काम जावचें असो म्हाजोय हेतू आसा आनी ताका लागून हांगा आमी सायटी आयल्या आनी अकॉर्डिंगली जे तेंच्यांनी आमकां आयज इशू हांगा रेज केल्या ते सगळे रिजॉल्व करतात आनी हे पावसान रिजॉल्व जातलें ना 100% ह्या पावसूच आमी टार्गेट केला आनी पूर्ण 100% आनी ही जी माती बिती घातल्या पळय सगळ्या शेतान ती कितें करपाचें ते काडटले ना माती न्ही हे बांद सगळो पयलीं आशिल्लो हांगा असो तो आतां रिस्टोर केला परतो सो उदक हे जावचें न्ही आनी सारकें वॉटर वे आसा ती वॉटर वे सारकी तार रिवरांच्यान उदक भायर पावचें हेंच काम केल्लेलें आसा